नमस्कार. आयच्या रावंड टेबलाचे तुमकां सगळ्यांक येवकार. विशय तर भरपूर आसात. फाटले 2 आठवडे आमी अशी विशयांचेर उलयताले की तातूंतल्यान म्हाका गोंयकार आनी गोंयकारपणाचें डेफिनेशन बदलता काय कितें असो प्रश्न पडिल्लो. फायनली आमी अशे हाती पावल्यात की गोंयच्या मुख्यमंत्र्यानच काल शिटकावणी दिल्या की गोंयकार जमनी काडून विकतात, बिझनेस काडून भायल्यांच्या हातांत दितात. गोंयकार खंय उरतलो काय म्हण. राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना येदे व्हडले शिनाल दिता तेन्ना ह्या विशयाचेर आमी चर्चा करप अत्यंत म्हत्वाचें. पांडुरंग बाब गांवकर आसा आमचे बरोबर, जॉयल बाब अफागचो आसात, लौकीक बाब शिलकार आसात. पांडुरंग बाब, सुरवात तुजे कडच्यान करता. ह्या विशयांचेर आमी खूब फावटी उलयल्यात, पण मुख्यमंत्र्यान जो इशारो दिला तो खूब सिरियस आहा. म्हणजे बेजिकली आमची जमीन आमच्या हातांतल्यान वता, आमची अर्थवेवस्था आमच्या हातांतल्यान वता आनी आमी गोंयकारपणाची तुगेले हें वाजयत रावतात भोंगो. त्या भोंग्या मागीर कितें अर्थ उरता? मुख्यमंत्र्यान म्हटलें सगळें बरोबर आसा, पूण सरकारच जर तेंचें आसा जाल्यार सरकारान अशी एक म्हणजे निराशजनक भुमिका घेवप म्हाका तें म्हणजे पटना. जर अशी जर कितें घडटा आसत जाल्यार सरकारान तेजेर उपाय योजना काडपाक जाय. म्हणजे गोंयांतले बिझनेस भायल्यान गेले बरोबर आसा. आमी पयरूच डिस्कस करताले की इवन आमच्या दिवाळ्यांकण तो एक विशय येता की गोंयांतली आतां दुकानां सुद्दां जीं आसा, इलेक्ट्रीक म्हण, हार्डवेअर म्हण, भुसारी म्हण, सगळ्यो लॉन्ड्री पासून ते सगळो जी बिझनेस जे आसा ते राजस्थानी, UP, बिहार, धारवाड, हुबळी ह्या भागांतल्यान इल्ल्या लोकांनी सगळें कब्जो केल्लो आसा. कब्जो केलो म्हणप ताका आमी काडून दिले न्ही. काडून दिली गोंयकारांनी. म्हणजे कितें आतां प्रमोद, जर म्हयन्याक भाडें जर बरें मेळटा आसत जाल्यार मागीर तूं गोंयकार कित्याक सोडटलो असो एक विशय येता. पूण आतां गोंयकारांनी हें चिंतपाक जाय की आमी जें कितें करता तें आमचे फुडले पिळगे खातीर कशें कितें जातलें बाबा फुडें. बरोबर. हे आमी विचार हेजो करपाक जाय म्हाका दिसता. सो सरकारानूय हेजो विचार करपाक जाय की कितें करूं येता लोकल इंटरप्रिन्युअर जे आसात तांकां हें करपा खातीर, सपोर्ट करपा खातीर, तेंचें दुकान चलपा खातीर किंवा तांचो वेवसाय चलपा खातीर कितें करूं येता हेची जबाबदारी सरकारानूय घेवची पडटली. बेजिकली भरपूर पयशे मेळटा म्हणून कोणेच कमरेचे काडून तकले बांदपा जायना. तें जाल्ला न्ही. आतां सगळें मार्केटान जर पळयलें जाल्यार गोंयकाराची शॉपां ती, पूण तुका एक तरी गोंयकार मेळटलो थंय. तो मेळचा तुका हुबळी धारवाडच्यान येयल्लो मनीस मेळटलो. कारण बरोबर. तूं जर खंयच्या शॉपार इलेक्ट्रीक हार्डवेअर शॉपार वयशी जाल्यार थंय तुका तो राजस्थानी मेळटलो एखादो, की गुजराती मेळटलो, UP बिहारचो मेळटलो कोण तरी. सो तूं खंयचेय नायट क्लब जे आसात तो एखाद्या तरी गोंयकारा कडेन आसा. सगळे भायले आसात. हरियाणा, गुडगांवच्यान आयिल्ले लोक, दिल्लीच्यान आयिल्ले लोक, मुंबयच्यान आयिल्ले लोक, हे सगळे नायट क्लब, पब, सगळे रेस्टॉरंट्स, शॅक सगळे ते चलयतात. गोंयकार फक्त लायसन काडपाचो काम फक्त गोंयकार करता. लायसन काडून तो मागीर कोणा तरी दिता. लायसन काडप होच एक मोठो बिझनेस जाल्लो आसा. गोंयकाराक तुगेलो एक सरकारी नोकर जावपाक. हय, आनी लायसन काडप जावपाची इच्छा मेली गोंयकाराची. लिकर शॉपाचें लायसन काडप, शाकाचें लायसन घेवप, शॉपाचें लायसन घेवप, रेस्टॉरंटाचें लायसन घेवप, हे लायसन काडप हो एक बिझनेस जाल्लो आसा गोंयांत. लायसन भाड्याक दिवप. हय, आनी मागीर ताचेर आपलें हें चलोवप. सो मुख्यमंत्र्याक खबर आसा कोण काय करूं शकना. मुख्यमंत्री तशें सरकारा कडेन काय जावं शकना हाचेर. कारण तो प्रत्येकाचो वैयक्तीक विचार न्ही तो की आपूण कितें करप तें. सामकोच तूं वैयक्तीक विचार म्हणून लोकांचे सोडटा. म्हाका तर पळय खंय लुकसाणीचो धंदो जर म्हणलो जाल्यार हांवें अशे एक 3-4 जाण म्हगेले बरे भाजीवाळे बी वळखीचे आहात. गोंयकार न्ही, हांव भायलेच ते गोंयकार भाजीवाले वळखीचे आतां कोण उरले ना. ताणें आयले पयलीं एक भाजयेचें दुकान घालें. एक वर्सभरान हांवें पयलें सांजे सायडीन ताणें एक जनरल स्टोर घालो. आनी एक वर्सान पयलें ताणें ताजे सायडीन मिठाईचें दुकान घालें. तें मिठाईचें दुकान जावन आतां 6 म्हयन्या भितर ताणें ताजे सायडीन इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान घालें. कळ्ळें तुका. अशें करून हांव एक अशी 2-3 भाजीवाल्या वळखता की ताणें बिल्डिंगेची सकयल्ली 4 शॉपां जीं आसात ती आतां ते एकट्याच मनशान घेतल्यात आनी तो तातूंत वेगवेगळे धंदे चलयता. लुकसाणीचो धंदो जर आशिल्लो जाल्यार धंद्याचें एक्सपान्शन अशें सामकें जायना न्ही. मागीर आमगे गोंयकाराचें कोणें कितें मारलां? प्रमोद, this issue we have been discussing for a long time. पण हितून भितर गव्हर्मेंट जर एक हें करता आमी पळयता गव्हर्मेंटान अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय म्हण ते आज सरकाराचें उलयना. आज मुख्यमंत्र्यान सांगलें मातशें पळया म्हण कितें जाता जाल्यार तुमच्यांनी. पण वॉट हॅपन्स पळयता आमी प्रमोद कितें जाला आमचो कल्चर जो आसा तो ऑर आमचो स्टँडर्ड ऑफ लिवींग हॅज बीन सो डिफरंट एंड सो हाय दॅट आमी आतां तें पात्रांव कल्चर कसो घेवन बसल्या. मिन्स लायक वी वॉन्ट टू बी दॅट स्टेटस ऑफ अ पात्रांव. वी डोंट वॉन्ट टू डू दॅट मॅन्युअल जॉब एनी मोर. एका तूं पळय आतां सगळे आमचे जे नुस्तें विकपी आशिल्ले नाजाल्यार हे पांव भाजपी आशिल्ले बेकर्स and lot of other jobs, traditional jobs which were done by true Goans no longer have been done by them. They have been done by outsiders, and this is very unfortunate.
बिकॉज हें आमीच वगडायलां. सो हितून भितर कोणाक दोश दिवपाचो आतां? आमकांच दोश दिवपाचो. सो देर इज नो वे वी कॅन आमी गोंय काडूनच भाड्याला आयिल्ल्या भशेन वागतात आनी मागीर भायली येवन तुका जाय तें करता म्हणून तुका शंक मारतात. That is because the standard of living has changed. The entire culture of Goan has changed. The पयलीं तूं आतां if you see it 40 years back, it was not like this. So gradually we have been that kind of a Patraon culture has come in, and we want better life. We want a susegad life, more and more susegad, and we are ready to play the big boss, and then rent out our structures, lease out our structures, or शॉपां घेतली न्ही कोण जाल्यार ती तांकां शॅक घेतली पळय आतां शॅक घेतली आनी ते टू रन द शॅक्स वी आर गिविंग इट टू आउटसायडर्स. ऑल ऑफ दीस इज बिकॉज I don't think I think that over a period of time the entire way of looking at life has changed of a Goan. So हितून भितर आतां कोणाकूच दोश दिवंक शकना. आनी आय थिंक गोईंग फॉरवर्ड यू कांट एक्सपेक्ट अ रिवर्सल दॅट आमी परतून आमचो मनीस परतून ते पयलींचे नाल्यार तोंड धापून ओग्गी रावपाचें सामकें. तोंड धापून आवाज काडप ना लोकी. आमीच जेन्ना काडून सगळे भाड्या दिता आनी विकता पळय, मागीर आनी आमगे गोंय कितें जाता म्हणून आमकां आनी अधिकार उरलो ना. काल मुख्यमंत्र्यान ती खूब बरी विशयाचेर बोट दवरलें. खूब अत्यंत म्हत्वाचो विशय. हांव परत सांगता की फुडलो सेन्सस जेन्ना जातलो पळय तेन्ना आमकां हार्ट अटॅक येतलो म्हणटा पळोवन आकडे. आमकां लक्षांत येतलें की गोंय आमच्या हातांत उरलां काय ना काय म्हणून. हें लौकीक तुजे तर तशें हे खूब भाजीवाले नुस्तेवाले अशे सगळे फ्रेंड आहात. तसले गोंयकार कितले उरले आतां? सकाळीं जर नुस्त्याक वचत न्हू जाल्यार नुस्तें म्हाका हिंदीन घेवचें पडटा. म्हाका हॉटेलार च्यावू हिंदीन मागची पडटा. आनी सांजच्या टायमार ऑफीस सुटोन वयतना एक रातची पोळी खातलो आनी पोळी घेतलो पोदेरा कडल्यान त्या पोदेरा कडेन एक दो पोली दिना. हांवें सांगलां उंडा चाहिए का म्हणजे राग येता म्हाका. उंडा चाहिए म्हाका खरेंच मारचें दिसता म्हाका. उंडा चाहिए म्हणजे कितें सांग म्हाका. सो ही परिस्थिती आहा. पूण ताका मुख्यमंत्र्यान काल जो विशयाक हात घातलो हे एक्चुअली विशयाक हात घालपा फाटल्यान ताका खूब कारणां आहा. एक बीच बेल्टाची हें की भायले लोक हांगा धंदे करता आनी कशी दादागिरी करता आनी तितूंतल्यानूच सगळेच तरेचे धंदे कशे भायल्यांच्या हाती वचपाक लागले. तेणी एक अलर्ट करपा खातीर हात घातलो. तेणी मदीं स्वयंपूर्ण गोवाचे करून खुबशे धंदे रिवायव करपाचे आनी गोंयकारांनी करचे म्हणून प्रयत्न केलो पण ते सक्सेसफूल तेजे जाले ना. तेणी इनिशिएटीव घेतलो ते स्वयंपूर्ण मित्र करून करपाचो प्रयत्न केलो पूण गोंयकार धंद्या वटेन येना. आपल्या कडेन कितें आहा जाल्यार तो म्हणटा काम करून 1 लाख जोडच्या पेक्षा भाड्याचेर 50,000 आपल्याक पुरो अशें आमच्या गोंयकाराची हें आहा. पूण तेजे फाटलीं कारणां सोदपाक जाय की धंदो ते पयलीं पासून करीत येयला आतां काडून दुसऱ्याच्या हातीन दिला. सो ताका कितें आतां डिफिकल्टी दिसता काय कितें तरी त्रास जावपाक लागल्या काय कोण तरी सो भायल्यांक म्हाका दिसता भायले बरे तरेन मॅनेज करता आसतले असो बी प्रश्न आसा. तांकां धंद्या कडेन खूब प्रॉब्लेम जाता काय करता आसतना. सो कटकट नाका आपल्याक भाड्यात दी कमी आपूण सुशेगाद. मागीर आमी सरकारी नोकरच जावपाक कित्याक जाय? मालक जावपाक नाका आमकां नोकर जावपाक जाय. तशें समाज जाला सुशेगाद हेजो हें आहा पळय न्हू तो सरकारी नोकर लागता. नोकरी घे आनी काम करूं नाका. नोकरी घे आनी काम करनाका. स्वयंपूर्ण गोवाचे तातूंतल्यान प्रमोद एक अशें जालें की फाटल्या 3-4 वर्सांत जी बेळगांवच्यान भाजी आमी हाडटले आनी गोंयांतलें जें उत्पादन जातलें तातूंत वाड जाल्या गोंयांतल्या हितून. हो एक मोठो फरक जाला स्वयंपूर्ण गोवाचो. म्हाका ती स्किमीचो जर एक्सपांड करीत ती की बाबा फायनान्शियल असिस्टंट दिवपाचो किंवा नवीन बिझनेस जशें की EDC करता तशी ते बारीक लोकांक जो घटक आसा आमचो भाजी विक्रेता म्हण दुकानदार म्हण हांकां जर कितें जर हें करून जाता आसत जाल्यार त्या स्किमींतल्यान ती जर एक्सपांड करपाक मेळटा आसत जाल्यार कांय प्रमाणान गोंयकार ह्या पारंपारीक बिझनसांनी उरतलो. नाजाल्यार तो ऑलमोस्ट गेल्ल्याच जमा आसा आनी थोड्या दिसांनी सारकोच ना जातलो. देरात एक 2-3 तरेचे लोक असतात. एक असतात ते वेल्थ क्रिएटर्स असतात. ते बिझनेस करतात वेल्थ क्रिएट करतात आनी लोकांक नोकरी दितात. दुसरे असतात ते अल्पसंतुश्ट असतात. तांकां लौकिकान सांगलें तशें चल अरे 1 लाख जोडपाचें आपल्याले कुवत आसा पण 50,000 भागता न्ही आपल्याले पुरो. ते अल्पसंतुश्ट असतात कळ्ळें तुका. तिसरी आळशी असतात कळ्ळें तुका. अत्यंत आळशी असतात. आमी खंयची कॅटेगरी पडटा सद्या? हांव वेल्थ क्रिएटर्स तर सोडूनच दी. आमी अल्पसंतुश्टाक भितर पावल्यात की आळशी जाल्यात? मदली कॅटेगरीची आसा. ताजी दुनिया आनी एक मदीं घुसयता. अल्पसंतुश्ट. अल्पसंतुश्ट म्हाका दिसता की हें की बाबा चल्ला आळशी न्ही गोंयकार. हांव सदांच सांगता तुज्या डिबेटीन कितले फावटी उलयलां आळशी तर आमची कामां करपाक लोक खंय खंय बोटीर आनी खंय खंय कसले म्हणले देशांनी पावल्ले आसा. आळशी असो न्ही पूण ते खंयच्यान तरी एक हो मदलो हे क्रिएट जाला की पडो पाडटे कोण तरी भाड्यान दिवन तो चलोवन दे आनी जर घरान बसून जर बरें मेळटा आसत किंवा आनी कितें मागीर करूं येता आमच्यान अशें असो विचार करून लोक ते आसलेले धंदे आपले दिवपाक लागले. तूं मानसिकता खूब बरे तरेन एक्सप्लेन केली.
म्हजो प्रॉब्लेम एकूच आहा. आतां आमी दुसऱ्या विशयाचेर या ताका लोकांन हें केल्लो. आतां आमकां येवन यत्तिश्ट पेटोवपा लागले त्या बोवाळा भितर, ह्या अल्पसंतुश्टाच्या बोवाळा भितर येता पेटयता आमकां. ते हांगा रावतले, हय ते हांगासरले जातले, गव्हर्मेंट जॉब चडशे तेच घेवन वयतले. गव्हर्मेंट जॉबूय व्हरता, फाल्यां गव्हर्मेंट घेवन वतले ते. गव्हर्मेंट जॉबूच कित्याक आमी फक्त पेट खात रावपाचो. हो जो पेट खपाचो विशय आसा हय, हो पेट मात खपाचो विशय. हो मात सारको हे की कोणाकच न्ही, आमच्या भुरग्यांक पळय लोकल भुरग्यांकूय पडला पेट आनी भायले दोतोर आयिल्ले तांकांय पडला पेट. हो सामकें चुकीचें. ही जी दादागिरी चल्ल्या बीच बेल्टान ती जर आतां कंट्रोल करिना न्ही प्रमोद, जाल्यार हे एक पॅरलल गव्हर्मेंट ते एरियेन चलतले. हे सरकारान लक्षांत घेवपाक जाय. मिनिस्टराचे आमदारांचे काय कोणाचें चलना थंयसर, थंयसर लोकल जे सरपंच पंच कोण आसात आनी मागीर MLA हे सगळ्यांनी थंयसर हे अर्थकारण पळयलां थंयसरले कोस्टल बेल्टांतले. म्हणजे कांदोळी, बागा, अंजून, आशवे, मांद्रे, मोरजी, आरमल सगळे कोस्टल बेल्टांतले तेंच्यांनी अर्थकारण पळयलां, इकॉनॉमी थंयसरली पळयल्या आनी तांकां खबर आसा की सगळे मॅनेज करूं येता आनी ते चलोव येता म्हणून. सो म्हाका दिसता की अनर्थकारण जावपाक जायना. आनी हे जे हात उखलपाचे, लोकांक मारपाचे, जे लुटपाचे प्रकार चल्लेले आसा न्ही ते गव्हर्मेंटान सिरियस घेवन ताचेर आतांच कितें उपाय करपाक जाय. कितें करपाक जाय हो गव्हर्मेंटान करचो पडटलो. पूण पुलिसाकूय मातशी फ्री हँड पुलिसाकूय मातशी फ्री हँड दिवची पडटली आनी तांकां सांगचें पडटलें की जो कोण कायदो मोडटा ताका ताची कमर मोडची पडटली, ताचें हें करचें पडटलें म्हणून. आनी जी स्टायल आसा पयर सील केलें एक हॉटेल, एक पब तिणें सील केलो गव्हर्मेंटान, दुसरो शेक आहा तो कित्याक करूं ना असो एक प्रश्न येता न्ही. म्हणजे आमी कितें इमेज दिता की कोणाक तरी प्रोटेक्ट करपाक मेळटा आनी कोणाक तरी प्रोटेक्ट करपाक मेळना, आपूण जाय ताका प्रोटेक्ट करूं शकता आनी जाय ताका सिलेक्टीव हेका. हो जो अप्रोच आसा न्ही हो चेंज जावपाक जाय. कारवाई कायदो सगळ्यांक समान आसपाक जाय. बरोबर. जयल बाब, पेट का सवाल. आतां दोन तरेचे पेट आहात. एक हे पेट आनी दुसरो आमकां पळटो पेट. कळ्ळें तुका? हे पेट का सवालाचेर येवन आमी सद्याक पावल्यात. हे कितें चल्लां? प्रमोद, फाटले खूब दिसांनी अशेंच आयकूंक येता कितें एक इन्सिडंट की रिसंट वन वॉज अ बाउन्सर, 10-12 बाउन्सर अशे येवन 2 जाण लोकलांक भरपूर मारले. बट द सॅड पार्ट ऑफ दिस इज वेर डू दीस बाउन्सर्स ऑर पीपल हू आर अटॅकिंग गेट दिस कॉन्फिडन्स that they can go to such an extent of crashing people so badly. Yeah. These 2 boys, they have got skull fractures. Yeah. They have got profuse bleeding. रक्ताचे व्हाळ जाले आनी थंय आसतना it is like they are completely in command. So where is the law and order? Where is the deterrent? कोणाकूच भिरांतूच ना. This is the problem. Now this is the problem because if there was a fear of policing or there was a fear that they will have to face the law, then things would have been different. हेजेर कळटा की there is no fear there. आयज स्टेटमेंट केला आयला की that will be enhanced security there, enhanced policing there and all तें बरें आसा. Again, when you are having such a situation, you have leaving so many loopholes in even your policing. तुम्ही the seal, okay, you sealed it. Why was this PI suspended or transferred, sir, rather sorry, transferred after sealing of that? Why was the owner of that pub not called for questioning or not immediately arrested for such a violence in his premises? So many loopholes into this thing that we fail to understand whether the law is in collusion with this entire gang. व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. लोक हे एक विचित्र परिस्थिती आहा. इन्सिडंट जाता, सिलींग जाता, सरकार PIक ट्रान्सफर करता, मागीर सरकारांतलोच आमदार म्हणटा की त्या PIक स्केपगोट केलो म्हणून. म्हळ्यार ट्रान्सफर करपी कोण? सरकार. स्केपगोट केलो कोण म्हणटा? सरकारांतलोच आमदार. हे कितें जाल्लां? जेन्ना ट्रान्सफर जाली पळय न्हू, एक्चुली एक्शन घेतले उपरांत ट्रान्सफर जाली. टायमार एक्शन जावना त्या बेल्टान सारकें आहा. त्या टायमार पुलिसांची टायमली एक्शन जावना. पण जेन्ना तेंच्यांनी कंट्रोल घेतलो पुलिसान, एक्शन जावपाक लागली, थंय पब सील केलो, बाकीच्या केसींनी एरेस्ट दाखयले तेंच्यांनी. पण तेजे उपरांत PIक आनी एका PSIक ट्रान्सफर केलो. तेजेर एकट्या आमदारानूच दिवना थंयच्या रिएक्शन, थंयचो सरपंचानूय दिला. खुबशे लोक म्हणटाले की PI हांगासर बरें काम करतालो बट ताका स्केपगोट केलो म्हण ह्या केसीन, तेजे आंगार येयले म्हण ते गजाली. प्रमोद, हितून हो जो आमी इकॉनॉमी हें म्हणटाले पळय, अर्थकारण म्हणटाले पळय न्हू, सो हे जे भायले येवन धंदो करपाक लागले, एक तर थंय अनएकाउंटेड अफाट पयसो जाल्यार आनी काही कॉन्फिडन्स येता पयसो जाल्यार आपूण कितें करूं शकता असो, ना जाल्यार
अशें कोण तरी तांकां प्रोटेक्ट करता जे ते प्रोटेक्शना अंडर तांकां सेफ दिसतना आपूण कितें करतलो असली गजाली आसपाक शकता. पण गव्हर्मेंटाचो तो ट्रान्सफर केले म्हणून एक हो प्रश्न सॉल्व जावंक शकना. एका कितें तरी लाँग टर्म आयुर्वेदीक वखद करचें पडटलें, मातशी गुळी घेवन जावची ना. सामकें मुळा पासून हुमटून जर काडटलो जाल्यार खुबश्यो गजाली खुबशे मेजर्स घेवचे पडटले. कारण प्रश्न कितें आहा, म्हाका पुलिसाच्या कार्यक्षमतेचेर इल्लोय दुबाव ना. म्हाका एक गजाल कळटा, जेन्ना चोरांक धरपाचें आसता पळय आमचे पुलीस बॅच धरतात, खंय खंय वचून तांकां बोचकुलां धरून हाडटात. कळ्ळें तुका, चोरी करतात, दरोडे घालतात, सगळ्या धरून हाडटात. ज्या जाग्यार पुलिसेक फ्री हँड मेळटा पळय ते सिंगम जातात. कळ्ळें तुका, आनी ज्या जाग्यार पुलिसेक फ्री हँड मेळना पळय थंय ते चिंगम जातात. आतां म्हाका सांग, हें करप कशें? थोडे पुलिसूय चिंगमच आहात. हे कशें आहा, सगळेच पुलीस बरे आसा अशें ना. आतां कळंगूट जो इन्सिडंट पळयलो जाल्यार डॉक्टरांक जी मारहाण जाल्ली आनी त्या भुरग्यांक, आमच्या लोकल भुरग्यांक जी मारहाण जाल्ली, गोंयकार भुरग्यांक, दोनूय प्रकरणांनी पुलिसांनी सामकी निश्क्रियता दाखयल्ली आसा. दोनूय कडेन म्हणजे करचें म्हणून प्रोसिजर केलो तेंच्यांनी, तो सिरियसनेस तेंच्यांनी जर दाखयल्लो न्ही, दोगा तिगांक जर उखलून हाडलेलें तेन्नाच जाल्यार चित्र वेगळें आसपाचें. म्हाका दिसता पुलिसूय कांय वेळार आपली ड्युटी विसरतात. हे कारण हेज्या खातीर की तांकां जो फ्री हँड ना, एक गजाल जाली. आनी दुसरे पुलीस, कांय पुलीस अशें जाल्यार ते सेटींग मास्टर जाल्ले आसतात. ते तांकां फक्त कितें आहा, आपलें कितें आहा तें येयलें की आपलें काम जालें. लॉ एंड ऑर्डर मागीर पळोवया कशें तें, तो सेकंडरी भाग. हे पयलीं आपल्या हेजो भाग पळयतात सगळे जाण. सो हे जी स्पर्धा पुलिसां मदीं वाडल्या पळय ती बंद जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की टायम येयला, मुख्यमंत्र्यान मातशें सिरियस घेवपाक जाय. टायम येयला आनी मुख्यमंत्री ते करूं शकता की हे जे सगळी दादागिरी चल्ल्या कोस्टल बेल्टांनी भायल्या लोकांची विशेषता ती मोडून काडची पडटली. नाजाल्यार गोंयकार एक दीस असोच रस्त्यार देंवतलो आनी हांकां ते कंट्रोला भायर वयतलो सामकें एक दीस, आनी तो दीस दूर ना. ही गजाल म्हाका पडटा की, आनी एक गजाल बरी कितें की स्वता मुख्यमंत्र्यांनीच ह्या गजाली कडेन काल मातशें डिस्टर्ब जावन तुगेलें वक्तव्य केल्यान. स्वता मुख्यमंत्री खूब डिस्टर्ब आशिल्ले जे घडलें ताजेर. तेन्ना अशें एक इन्सिडंट घडलो, नायजेरियन परवर येयले, Correct. आनी खूब बोळा घातलो तेंच्यांनी. आनी तितूंतल्यान मातशें सरकार शाणें जाल्लें आनी खुबशे मेजर्स घेतले, तांकां कुशीक काडून अरेस्ट केले. पण ते टायमार ते कंट्रोल करपाक शकले ना. हायवे ते ब्लॉक करता, हायवे. पण पुलीस कांय पुलीस पळयताले अक्षरशः कितें करूं काय म्हणून. ही परिस्थिती आसली. म्हणजे अशी परिस्थिती फुडें परत येवपाक शकता. तेजे उपरांत थोडे मेजर्स घेवन थोड्यो गजाली कंट्रोल जाल्ल्यो ते परत जावपाक लागले. ना एक गजाल सामकी खरी न्ही की एक सेन्सिटिविटी ह्या विशया प्रती होम मिनिस्टरान दाखयल्या, पण ताजें रुपांतर आतां एक्शनी भितर, कॉन्क्रीट एक्शनी भितर जावप अत्यंत गरजेचें. आतां तिसरी विशय जो आसा आमचो, ताची कॉन्क्रीट एक्शन जाली लौकीक बाब, ती म्हळ्यार खंय हे जे 8 जाण गेल्ले पळय तुगेले, स्पिकरान म्हळें की ते सारके बरे भशेन आयल्या, रितसर आयल्या म्हणून, कळ्ळें, सनदशीर मार्गान आयल्या म्हण ते. आतां एक तें डिस्पोज केलें एप्लिकेशन, दुसरी उरलां. दुसऱ्याच्यानी कितें वेगळें जातलें मागीर अशी बी आमी अपेक्षा दवरतात की रमेश बाब तवडकार एक दीस येतलो आनी एक दुसरी एप्लिकेशनाचेर तांकां सांगतलो ना तुमी 8 जाण पात्र बी म्हणून. अशें कांय जावपाचें ना न्ही. हय. सो हें कितें हो जो जजमेंट आसा, आतां ताजे फाटली पॉलिटिकल कारणां आमकां खबर आसात. लिगल कारणां कितें आहा ती एक तुवें सांगची. डिटेल ऑर्डर वाचपाक मेळना हेजी, पण जे स्पिकरान भायरून कमेंट दिल्लो की आमदार 2/3 कुशीक सरले आनी दुसरे कडेन मर्ज जाले की तो मर्जर जालो लिगल, अशें तेजें म्हणणें. आनी ही केस आमी हीच न्हू, जर फाटले 10 जाण जे आमदार येयले फाटल्या टर्माक ताका अशेंच त्या स्पिकरान ऑर्डर दिल्ली आनी हायकोर्टान ती स्टँड जाल्ली. सो आमकां दुसरे हे 2 केसींनी उरला पळय न्हू, तितून कितें वेगळें जातलें अशें दिसना. आमकां खंय मातशें चुकल्या भशेन जाता, कारण आमी जेन्ना ते कॉन्स्टिट्युशनाचो हे वाचता, 10th शेड्युलाचे वाचता, तेन्ना आमकां अशें म्हणटा की त्या 2/3 बरोबर 2/3 ओरिजिनल पॉलिटिकल पार्टी फुटपाक जाय अशें सगळ्यांचें म्हणणें, अशें सगळ्यांचें मत आसा आनी ते दिसता वाचल्या उपरांत तशें, पण मातशें ते वेगळे तरेन. पण हायकोर्टाचो जजमेंट जो आसा, जोयल बाब लास्ट टायम जो आयला, हायकोर्ट हॅज इंटरप्रिटेड इट द वे स्पीकर हॅज इंटरप्रिटेड इट. डोंट यू थिंक वन्स एंड फॉर ऑल, बिकॉज दिस इज नॉट जस्ट अ गोवा स्पेसिफिक इशू, दिस इज हॅपनिंग अक्रॉस द कंट्री, that a Supreme Court needs to decide it and eliminate this grey area, because this grey area has been here for far too long and has been exploited for far too long and in different ways. It is, there is need of clarity in this issue, because जाण एकटो आपणाचे भाशेन इंटरप्रिटेशन करता ऑफ दॅट डिफेक्शन. थोडे म्हणटा की ते लेजिस्लेचर विंग मर्ज जालें म्हणटा देन इट इज अ मर्जर एंड नॉट अ डिफेक्शन. So yes, as you said, there needs to be clarity. But having said that, what you are saying is that
a speaker hearing this disqualification and whether we are having any hope of something different emerging from the second disqualification. Pramod, आमी खुबशीं तें डिस्क्वॉलिफिकेशना पेटिशनां पयलीं तितून कितें व्हडलेशें दुसरेंशें वेगळें कितें जावंकूच ना. बरोबर. And you know the history behind it, the political. No, I was more interested in the legal aspect because the political aspect is so clear. So clear, yeah. That keeping a hope itself will tell you that we are so naive. Either we are naive or we are foolish. So just on the legal aspect of it, don't you think? Yeah. At least at a Supreme Court level, there has to be a settlement of this issue. Yes, that has to be a settlement. Otherwise, हें तशेंच उरतलें आनी मागीर I don't think चालूच उरतलें. चालूच उरतलें. पांडुरंग बाब दिसना की आज वन्स एंड फॉर ऑल निकाल लागपाक जाय. हायकोर्टाची ऑर्डर इज एक्झिस्टींग गजालींचेर आसा, बट ही जी ग्रे एरिया आसा बाबा फाल्यां कितें 2/3 आयडियली खूब जाण कायदेतज्ञ अशें म्हणटात की परत अमेंडमेंट जावपाची गरज आसा. आनीक जर तुमकां 2/3 आसूं किंवा 100% आसूं, तुमकां जर वचपाक जाय जाल्यार रिजायन जायात, परत लोकां म्हऱ्यांत वचात, परत लोकांचो कौल घेयात आनी परत येयात म्हणून. कारण लोकांनी तुमकां एका विशिश्ट मॅनिफेस्टोचेर निवडून दिल्लो आसता, एका विशिश्ट पक्षाच्या सिंबॉलाचेर निवडून दिल्लो आसता किंवा एका विशिश्ट पक्षाच्या आयडियोलॉजीक धरून निवडून दिल्लो आसता. सो फाल्यां तुमी एकटो आसूं किंवा 2/3 आसूं, रिजायन जायात, परत वचा लोकां म्हऱ्यांत, परत लोकांचो कौल घेया आनी येयात. हे खूब जाण आतां म्हणपाक लागल्यात की 10th शेड्युला भितर ही अमेंडमेंट जावप आतां गरजेची, की 2/3 सुद्दां जी एक मेकळीक दिल्या ती मेकळीक सुद्दां आतां काडून घेवप गरजेची. तुमकां अशें दिसता? कोण काडून घेतलो तो आहा म्हणजे सुप्रीम कोर्टान घेवची पडटलें. सुप्रीम कोर्टानच कितें केलें जाल्यार, पण सुप्रीम कोर्टान बट केन्ना सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट काडून घेवपाक शकना. फायनली ही अमेंडमेंट संसदेकच करची पडटली. सुप्रीम कोर्टान बऱ्याक खूब वर्सां पयलींच म्हणजे हेजेर हें सोडलेलो आसा, म्हणजे आपल्या कडेन काडून तेणी पार्लमेंटा कडेन दिल्ले की तुमी कितें एक ट्रिब्युनल अमेंडमेंट संसदेकच जावची पडटली. ट्रिब्युनल बट फॉर्म एटलीस्ट करा. क्लॅरिटी ऑन दिस 2/3 बिझनेस. हय, तेजेर दुरुस्ती पार्टी काय पॉलिटिकल पार्टी तेजेर दुरुस्ती जावपाची गरज आसा. पूण सुप्रीम कोर्टान सांगलेलें पार्लमेंटाक की तुमी डिसिजन घेयात की एखादें ट्रिब्युनल करूं येता जाल्यार पळयात म्हणून. कारण स्पीकर हो त्या सत्तेत आशिल्ल्या पार्टीचो आमदार आसता. खंयचो सगळो म्हणजे बहुतांश 99% केसींनी स्पीकर हो त्या पार्टीचो रुलींग पार्टीचो मनीस आसता. सो स्पीकर खंयचीच आपल्या पार्टीच्या अगेन्स्ट डिसिजन दिवं शकना. हे सत्य आहा सगळ्यांक. सो ताका खरें म्हटलें हे कायद्याकूय काय तसो म्हटल्यार अर्थ उरना, म्हणून ताका दुरुस्तीची गरज आसाच. पूण स्पिकरा कडले सुद्दां काडून जे आसा न्ही अपात्रतेचे रायट जे आसा डिस्क्वॉलिफाय करपाचे, ते एखाद्या कोर्टा कडेन किंवा ट्रिब्युनला कडेन एक स्वतंत्र लवाद तर ताका आसपाक जाय, किंवा सुप्रीम कोर्ट किंवा हायकोर्ट अशी कोण तरी ऑथॉरिटी मेजर हें बरोबर. मोठी ऑथॉरिटी. फाल्यां जर अमेंडमेंट करपाची जाली जाल्यार जोयल बाब पार्लमेंटाक करची पडटली. बट एटलीस्ट इन द प्रेझेंट केसीस दॅट आर बिफोर द सुप्रीम कोर्ट ह्यो 2 गजाली तरी जावपाक शकतात. जावपाक जाय. फाल्यां ते एडज्युडिकेट कोणी करप डिस्क्वॉलिफिकेशन, आनी वेदर डिस्क्वॉलिफिकेशना परस तुगेले तुमी रिजायन जायात, परत लोकां म्हऱ्यांत वचात आनी लोकां विचारात तुमकां पडटा काय पडना तें आपणें केलें तें. I don't think the political class will have that inclination to go to the Supreme Court and seek clarity, because आता कितें आता interpretation is very vague and in a different formats. थोडे एक भाशेन जे पळयतात दुसरे, so that suits the political dispensation. So I don't think they will get kind of a clarity. Neither will the Supreme Court so moto will take cognizance of that. No, but there are applications before the Supreme Court pending where they can give a very firm, crystal clear ruling. Yeah, they can. But as you said, it is very important that there has to be clarity. कितें दिसतालो की कितें आसचें? पांडुरंग बाबान एक सजेशन केलें की ते स्पिकराच्या हातांतल्यान वचून हायकोर्टा कडेन व्हरचें मिनिमम, और सुप्रीम कोर्टा कडेन मिनिमम हायकोर्टा कडेन, बिकॉज राज्यां भितर खुबश्यो ह्यो गजाली जावपाक शकतात. मुगेलें मातशें स्पश्ट मत आसा की बाबा तुमी जर एका टिकेटाचेर निवडून येतात, तुमकां पूर्ण अधिकार आहा दुसऱ्या पक्षांत वचपाचो, पूर्ण अधिकार आहा, परत निवडून येया आनी वचात. अमेंडमेंट्स बी कितें जाय पळय न्हू, ते पॉलिटिकल वील आसचें पडटलें ताका. खंयचेच रुलींग आहा ताका ते टायमार नाका आसता, ओपोजिशनाक ते टायमार जाय आसता, पण ते सत्तेर येयले की तांकां त्या टायमार ते नाका आसता. बरोबर. सो ते केन्नाच शक्य ना. पूण हांव म्हणटात ह्या जे पार्टी बदलताले तेजेर अमेंडमेंट्स येयले ते गोंयचे एग्जाम्पलात घेवन पयलीं येयल्ले म्हणून आयकता की पयलीं खुबशे जाताले. सो आतां टायम येयला की गोंयची आतांची एग्जाम्पलां घे आनी तूं परत तेजेर विचार करपाक करचो. हांव इतल्याचेर थांबतां. हांवें सांगिल्लो तो उपाय असो की तो म्हाकाय एकएकदां दिसता की मातसो हें म्हण कितें अस्तित्वा येवप कठीण म्हणून पांडुरंग बाब, कारण तें संसदेन करचें पडटलें. हांव सांगता तें तूं सांगता विचार असो आसा जो सुप्रीम कोर्ट करपाक शकता,
सो तुजो विचार म्हाका चड रियलिस्टीक दिसता. पण जोयल बाबान जर सांगलें ती क्लॅरिटी जाय म्हणून, ती क्लॅरिटी अत्यंत म्हत्वाची. म्हाका लौकिकाची एक गजाल बरी दिसली, हें जें तळ्यात मळ्यात चालू आसा, आमकां एक वेळ कळटालो तरी तळी खंयचें आनी मळो खंयचो तो. आतां परिस्थिती असो आहा की तळी कोण आनी मळो कोण तेंच कळना. त्या परिस्थितीक गोंयकाराक परत परत तोंड दिवचें पडचें न्ही, इतलेंच मागून थांबता. लौकीक बाब, जोयल बाब, पांडुरंग बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. थँक्यू. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुडयो दिवपाक विसरू नका हा. आता तो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? का या तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस, हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले नाही निरोगी आणि सुवादिक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता.